नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉयबिन फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान उर्बे बरीत मोगान येवकार दिता. मोगाच्यानो डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन साबार आमचे तियात्रीस आमचे भेटेक येतात. सांगोंक आपले लायफ उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिल से. मोगाच्यानो आमी तियात्र पळयतात. तियात्र प्रोड्युसर डायरेक्टर एक्टर सिंगर हांकां आमी माचयेर पळयतात. पूण तांचें खरें जिवीत कशें आसा हें तुमचे भेटेक हाडूंक स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. साबार कलाकार आमचे भेटेक येतात आनी आयज असोच एक मालगडो तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो एक कलाकार आयज प्रोड्युसर डायरेक्टर म्हणून जायतीत नामना जोडटा बाब फ्रँकी गोन्साल्वीस. Ami teatris, zaites kottão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kottão radis. Ami teatris, mola de gamche som wag songit. Ami teatris, kukli mogi aminis. Viva teatris. थँक्यू बाब. नमस्कार आनी तुका दिल से येवकार. देव बरें करूं. तुका तुजें भुरगेपण आनी हे माचयेचो मोग कसो जालो ताचे विशीं सांगशीत? सांगपाचें म्हटल्यार भुरगेपणान हांवें तियात्र न्हेसला. हांगासर आमचेच गांवांत एकलो रोमाल्द म्हण आसलो, वास्कोचो गांवचो, आनी ताणें एक तियात्र काडलेलो. हांव तेन्ना एक धाकलो भुरगो आसलो, एक आसतलो 6-7 वर्सांचो. तितली आयडिया नासली तियात्राची, कसली आयडिया नासली. म्हाका एक संदी दिली ताणें त्या तियात्रान न्हेसोंक. तातूंत आसलें फेल्सी देखून आसलें. फेल्सी तेन्ना म्हजी आवय जाताली आनी त्या तियात्राचें नांव कोणाक म्हणो पाय. त्या तियात्रान म्हाका एक धाकलो रोल आसलो एक चेड्याचो. आनी थिंगसून मागीर व्हडलो ब्रेक असो, मागीर डायरेक्ट प्रोफेशनल माचयेर तुका कोणे आनी कसो पावयलो? प्रोफेशनल माचयेर पावपाक म्हाका मोग आसलो. म्हजे माय भाव म्हाका तियात्रां वताले दाखोवपाक आनी तियात्र पळोवपाक. तियात्राचो इतलो मोग जालो म्हाकाय दिसलें म्हाका न्हेसों तियात्राक. आतां वाट खंयच्यान ना, कोण वतलो तियात्र. आनी म्हजी 2 कजनां आसलीं, फेल्सी बाय आनी कापलोन. हीं दोगांय तियात्रान बरीं पडजोळ काडली. हांवें म्हज्या मांयक सांगलें म्हाका तियात्रान न्हेसोंक जाय, म्हाका तांकां सांग न्हू तियात्राक लागून. मागीर जालें, मायन म्हाका उतर घायलें आनी तेणी म्हणलें यो पळोवया ताका कसो कितें करता तो. मागीर एक तियात्रान म्हाका चान्स दिलो, पाल सुवारेसाच्या, म्हाका सो एक दियात. तातूंत म्हजी पयली एंट्री आसली, म्हळ्यार भितर सरपाक एज अ प्रोफेशनल. आनी ते फेल्सी आनी आपलोना उद्देशीक हांव तियात्रान प्रोफेशनलान भितर सरलो. प्रोफेशनल माचयेर वचपाक आमी जायते फावटी मातशी भिरांत दिसता जेन्ना तूं स्टेजीर. तुजो पयलो अणभव कसो कितें आसलो? सारकें प्रतिभा, भिरांत खूब दिसता, मातशें न्हू खूब दिसता. पयलीं आमी उमेदीन आमी म्हणटा आमकां प्रोफेशनल नाचोंक जाय. पूण जेन्ना म्हजो पयलो तियात्र जेन्ना रिलीज जातालो, फर्स्ट शो आसलो एका गांवांत, आनीक फर्स्ट एंट्री आसली, बऱ्या वखदार म्हजी एक फर्स्ट एंट्री. म्हाका आख्खो सारकें पोटान कडकड सुटलो. हांव भिलो, होरेनूच भिलो. आनी हांव स्टेजीच्या कुशीक रावन हांवें देवाक उलो मारलो. आनीक हांव सातांतूनय चड मानता, देवाकूय मानता, कित्याक भुरगेपणानसून आमचे मायन आमकां देवाचो मोग खूब दाखयला. आनी हांव सायडीन रावन हांव देवाक इतलो उलो मारलो आनी हांवें ती एंट्री मारली. दुसऱ्याक लायक जाली जावन हांव नोको, पूण हांवें म्हजे भितरल्यान मारली. तो डायरेक्टरूय हॅप्पी जालो. म्हणजे त्या देवान तुका आशिर्वाद दिलो आनी धाडलो तुका वच तूं भियेनाका, आपूण तुज्या सांगाताक आसा आनी तुज्या कश्टाचें फळ तुका त्या तियात्रा वरवीं मेळ्ळें. आयज मेरेन तूं खंयच्या तियात्रिस्तांक नाचला? हांव आयज सगळ्या तियात्रिसांक नाचला, सगळे बरे बरे डायरेक्टराक नाचला. सोडून रसुनाक नाचोंक ना, प्रिन्स जेकबाकूय नाचोंक ना, जॉन डिसिल्वाकूय नाचोंक ना. पूण म्हाका चान्स मेळोंक ना तांकां नाचोंक. पूण हांव चडशे सगळे डायरेक्टर, आंबे मोड, उल्हास तारी मोड, रिचर्ड मोड, सॅली मोड, मागीर पाश्कोल रॉड्रिगीज, बरे बरे डायरेक्टरांक हांव न्हेसला.
तुझ्या जिवितान तुवें जायते रोल केले. हय. जेन्ना दुसऱ्या प्रोड्युसरांक तूं नासतालो तातूंतलो बरोसो तुका उगडास उरपा सारको रोल खंयचो? बरो असो उडगास म्हणटा तो म्हगेलो पयलो महानंद. तो तुजो तियात्र तो हांव आनी कोणाक नासतालो. टोनी डायस हय. तेगेलो तियात्र. हम्म, हांव हो तियात्र तेजो तेन्ना हांवें महानंद केल्लो. सारको बरो तियात्र जाल्लो. हम्म, आनी तसोच बाब सेमी तवारिसाचे हितून पुलीस ऑफिसरा रोल करतालो हम्म, तो. आनी रिचर्डा येतना हांव बेबद्याचो रोल करता. म्हगेले रिकॉर्डाक अशे नेगेटीव रोल चडशे. हम्म, हम्म. मागीर आपलें प्रोडक्शन आपणें काडचें अशें तुका केन्ना दिसलें आनी कित्याक? म्हाका दिसलें थोडी म्हजी आयडियाज आसताले. म्हाका दिसता म्हगे आयडियाज खंय तरी उरताय. म्हाका ते मातशेर हाडूंक जाय आसले. मनान कितें तरी आसा तें मनांत येवंक तरी जाय. आसलें. हय. केन्नाय हांव थोडे डायरेक्टरांक जेन्ना डिस्कस करतालो आनीक हांव म्हजे कितें पॉयंट सांगतालो आनीक ते अशें जातालें की तो पॉयंटूच तेजो मेन क्लिक आसतालो. पॉयंटू मेन क्लिक. कित्याक म्हाका एक दीस उडक आसा एक हांवें पॉयंट एक डायरेक्टरा सांगलेलो आनी तो पॉयंटूच तेणें एकल्यान म्हजी कुशीको आहा तेन्ना तो तेका सांगता हें तुजे तकलेन येयलें कशें. सो म्हाका कळ्ळें म्हाका देवा कृपेन कितें तरी आहा. सो म्हाका दिसलें हांव केन्ना कितें हाडूं एक बरें कितें हाडटलो पालकाचें. आतां अशें म्हणटात की बोटीन बसप खूब सोंपें, बोट चलोवप खूब अवघड. आगोड आगोड. तूं जेन्ना प्रोड्युसर डायरेक्टर जालो पयलोच तियात्र जालो तेन्ना तुजो अणभव कसो कितें आसलो? ना खऱ्यानूच बोट चलोवपाक खूब आगोड. म्हाकाच केन्ना केन्ना दिसता एज अ एक्टर चड बरें म्हण सोंपें. आनीक डायरेक्टर जाल्यार चड प्रेशर आसता एक्टरांचो. तुजो पयलो तियात्र? म्हजो पयलो तियात्र लायन किंग तो हांवें काडलेलो. म्हाका दिसलें हांव जो तियात्र करतलो कित्याक म्हाका चडशे एक्टर म्हणटा म्हाका एक्शन जावं कितें अशें तशें म्हाका ओडकोतात. म्हाका दिसलें एक वेगळें कित्याक पालकार हाडटलो. ताका लागून हांवें एक गिड्ड्याची भुमिका केल्ली म्हज्या लायन किंगान. आनी तो इतलो टफ रोल म्हाका जातालो. म्हाका त्रास जाताले पूण हांवें म्हणलें ना हे लोकांक हांव दितलो. त्रास काडून दितलो आनी लोकांक म्हाका कळनालो. महानंद तुजो रोल खूब म्हणजे गाजलो असो म्हणून जाता. तियात्रय गाजलो, तुजो रोलय गाजलो. हाचें कारण कितें? हाचें कारण सांगपाचें म्हणल्यार तितून बरीं बरीं कलाकारां आसलीं, बरें सेटींग आसलें आनीक तो इशूय तेन्ना ताजो आसलो. आनीक हांवें म्हजी तोखणाय करूंक जायना ती लोकांनी करपाची. हय. पूण तरी आसतना एक एक्टर म्हणून तुका दिसता न्हू? दिसता. हय. हांवें तेका बरो हार्डवर्क गायल्लो. हांवें कित्याक गायलो हार्डवर्क कित्याक जेन्ना तो म्हाका रोल ऑफर जालो तेन्ना खूब जाणांनी म्हजे नेगेटीव उलयल्ले. तो रोल तेका जावपाना, तो दिसलो देखून तसो तेका कॅरेक्टर जावपाना कित्याक तो हांव बॉडी बिल्डींग करतालो, एक्सरसायज मारतालो. सो हांव बरो हें बॉडी व्हडलो दिसतालो ह्यूज ब्रॉड. सो तो आनी कितें दिसतालो महानंद बारीक आहा. सो तेका वचपाना. म्हज्या तोंडार देखून खूब जाणांनी म्हणल्यार तो रोल करपाना. आनी इतलें न्हू आनी एक सांगपा म्हणल्यार आनी एक फावटी म्हाका देखून एक कॉम्पिटिशनाक म्हाका कोणें चान्स दिलो. मारियो द वास्कोन म्हाका म्हणलें एक कॉम्पिटिशन आहा फ्रँकी तूं एक मेन रोल करतलो. हांवें म्हणलें ओके हांव करता. आनी तितून बरें प्रोफेशनल एक्टर जाल्ले. आनी हांव गेलो त्या तियात्रान. म्हाका स्क्रिप्ट दिली, कला अकादेमी कडेन स्क्रिप्ट दिली आनी हालीं शिकोवन या म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें बरें ओके. गेलो घरा गेलो. एक 10-15 मिनटान म्हाका पोत्तून कॉल येयलें मारियो वास्को. मारियो म्हणपा लागलो फ्रँकी ती स्क्रिप्ट मातशी पोत्तून दी. हांव म्हणपा लागलो हांवें म्हणलें ना तेका तूं लायक जावन म्हणपा लागलो तो करपाना न्ही यें. हांवें म्हणलें ओके. पूण म्हाका कितें दिसता घोडी हांव तेका लागून बरो एक्टर जावंक पावलो कित्याक हांवें तेका नेगेटीव कांय चिंतोना कित्याक हांवें पॉझिटिवान गेलें. घोडी तेज्या मनान हांव बसोना. मागीर हांवें कितें चिंतलें हांव घरा गेलो आनी तेजेर खूब स्टडी केली. प्लस म्हाका रोखडोच महानंद तियात्र मेळ्ळो आनी हांवें तेजेर तो दाखयलो. तो येयलो देखून तो तियात्र चोवपाक तो मातसो हाटी रावता म्हाका. हांवें मुद्दम जाप दिली तेका कित्याक तेका लागून घोडी तो मागे महानंद आनी बरो जाला आसतलो. सो लोक उलयता म्हणटकूच तुका चड स्टडी केली ते आनी रोल आनीक बरो करूं. एक्चुअली बरें कोणें केजेर हातोर कोणें केजेर मारपाना न्हू. बरें फोड आसल्यार हातोर मारतले. बिश्टी कोणें पान आसल्यार मारपाना. सो फोड हावपाकूय मारतले. सो हांव म्हणून मनशान पॉझिटीव गेल्यार सदांच बरें तूं आनी फुडें पाव. म्हणटात बी पॉझिटीव. आयज आमचो फ्रँकी बाबूय तेंच सांगता जर तर आमी पॉझिटीव रावत जाल्यार जिवितांत सक्सेस आमच्या आंगार आपूण जावन धांवून येतलो. तो सक्सेस घेवंक आमी पॉझिटीव रावंक जाय जिविताची वाट चलतना. न्हय फकत तियात्रान पूण आमच्या लायफान. फ्रँकी बाबा एक एक्टर प्रोड्युसर तूं आसा आयज तुजो आवडटो कलाकार कोण? एक्टर प्रोड्युसर म्हणल्यार तसून
म्हजे जिवितांचे हांव एज तियात्र फिल्डान सांगता. तियात्र फिल्डान एक्टर प्रोड्युसर म्हणल्यार जायते जाण आसात. कित्याक हांव सगळ्यांक मोगाचो असो, सगळे म्हाका फकाण करताय, बरें करताय, सगळे बरे भाशेन. तरी आसतना आपल्याक ह्या मार्गान वचोंक जाय, हो मार्ग बरो जाल्यार हेचे भाशेन आपण रावोंक जाय, हेचे भाशेन आपण. हय, एक्चुअली हांवें सद्याक कोणाकूच ना. आतां पळय तूंय प्रदीप नायक म्हणटा तोय बिश्तो बारीक एक्टर न्हू, तोय बरो एक्टर. खूब जाण कलाकार आसा. कित्याक हांव म्हणूंक शकना वच कित्याक तुजी एक स्टायल आहा ती म्हाका मेळटा, आनी कोणाची आहा ती एक्टराची मेळटा. खूब जाण कलाकार आहा तांकां सगळ्यांक हांव पळयता, तेच नदरेन पळयता. म्हाका कितें जाय तितून मेळपाक हांव तांकां ते नदरेन पळयता. अशें न्हू की होच फेवरेट ना. कित्याक सगळे एक एक आतां जे कलाकार आहा आमचे माचयेर खुबशे बरे अखंड कलाकार आहाय. अशी बिश्टी सादी कोण ना. कित्याक तेच मागीर ते थोडे कितें म्हणटा अरे तेच कित्याक सदां, तेजो रिजन हो की ते सगळे बरे आहाय, तेका लागून ते आहा थिंगा. तूं बरो वावर करता म्हणटकूच तुका बरो वावर मेळटा. हय, मेवता. सो हांव कितें कोणूय तूं जेन्ना करता कोणूय करता हांव तांकां पळयता बारीक. हें एक्टिंग सोडून जेन्ना तुका एक फ्री टायम मेळटा, चडसो तियात्रिस्टांक फ्री टायम मेळना हांव जाणा, तरी आसतना आमकां केन्नाय फ्री टायम मेळटा तेन्ना एक्टिंग सोडून तूं आनी कितें करता? हांव एक्टिंग सोडून हांव जिमान वयता, जॉगिंग करतलो, मागीर बेश्टो वॉक करतलो. ते एक्टिविटीन चड हांव म्हाका, कित्याक म्हाका लायक फिटनस खूब लायक म्हाका. जावं डान्स जावं घरा कडेन बेश्टो चडसो वर्कआवट करता जिमान वचून. फ्रँकी बाब, महानंदाचेरूच तुजो आनीक एक तियात्र येता जो तुजें प्रोडक्शन. हय, महानंद देवमनीस. हय. तेन्ना ताचे विशीं आमकां सांगशी, केन्ना रिलीज जाता तुजो हो तियात्र? हो महानंद देव मनीस ह्याच म्हयन्याक रिलीज जाता. सप्टेंबराचे 27 तारखेर 7:30 वरां कांदोलीम शहरान एसी हॉलान. आनीक 28 तारखेर सप्टेंबराचे 3:30 वरां मारगांव पाय हॉलान. आनी तसोच 30 तारखेर सप्टेंबराचे राजीव कला मंदिर होंडा थिंगा 7:30 वरांचेर. ताचे विशीं मातशें एक आमकां एज अ ऑडियन्स म्हणून एक उर्बा आसा. हय, हांवें ह्या तियात्रान जायतो इन्फॉर्मेशन बीन कलेक्ट केला बिश्तो. कित्याक हो एक टायम इतलो हिट तियात्र, सो म्हाका हेका इम्पॉर्टंट लोकांक अशें बिश्टें दिवंक जायना. लोकूय आमच्यान चड हुशार, कित्याक लोक चड सोदता, इतलें दिलें आनी जाय. सो हांवें हितून खूब इन्फॉर्मेशन कलेक्ट केला. प्लस हांवें तितून मातशें सेटींग करपाक ट्राय केला, सेटींग हाडलां. आनीक थोडे एक्टर हाडला ते आमचे मराठी माचे वयले हाडला. तशेंच हांवें कन्नड एक्टरूय घेतला. कित्याक कन्नड कित्याक घेतला म्हणटलो तूं, कन्नडाची कितें गरज आहा. हांवें जे पुलीस स्टेशन बीन दाखयलां तितून चडशे आमचे कन्नड एक्टर आसतात ते लोक. सो तितून कन्नडूय लँग्वेज यूज जातली. कित्याक हांव म्हणून हांवें डिफरन्शिएट करूंक जायना, कित्याक आमी सगळे एक. सो थिंगा म्हाका कितें गरज आहा त्या मनशाक हांवें यूज. म्हणजे तुजे स्क्रिप्टी प्रमाणे तुका तुजे स्क्रिप्टाच्या प्रमाणे तांकां यूज केला, ते आर्टिस्ट यूज केला. सो आमी सगळीं जाणां पळोवंक रावया महानंद देवमनीस. फ्रँकीचो नवो तियात्र येवपाचो आसा. फ्रँकी बाब, आयज नवे जायते कलाकार येतात, भुरगीं येतात, आनी ही भुरगीं मुखार येवची म्हणून आमच्या तेगान जी तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आसा ती आमच्या तियात्रिस्टां परस वावुरता. आनीक तियात्रिस्टांक वयर मातशी दिवची आनी उर्बा हाडची म्हणून जायतो वावर करता. आतां तांणी स्कूल लेवलाचेर तियात्र स्पर्धा घेवपाचें चिंतलां, ताचेर तुजो विचार कितें? एकदम बरो विचार. कित्याक हे जे आमचे फुडले जनरेशन येतोले आनी आहा तांकां आमच्यान चड टॅलंट आहा. कित्याक ते आमच्यान इतले हुशार आहा, तांकां आमच्यान चड म्हज्यान म्हणोंक जाता तांकां आमच्यान चड नॉलेज आहा, तेंगे आयडियाज डिफरंट आहा. सो आमी असल्यांक चान्स दिवंक जाय. कित्याक आतां जर आमच्या भुरग्याक आमी सांगलें हो मोबायलाचें आमकां चडशें कांय खबर आसना. आतां आमचो भुरगो तो कितें करतलो आनी खंयचें कितें घालतलो, एप घालतलो, कितें डावनलोड करतलो, तांकां चड नॉलेज आहा. त्या भुरग्याक धाकल्या भुरग्याक देखून सांग तांकां नॉलेज आहा. सो हांव म्हणोंक सोदता कितें त्या भुरग्यांक चड उमेद आहा, टॅलंट चड आहा. फकत कितें तांकां मातशें गायडलायन्स जाय, एक सिरियस आसपाचें. आनीक सिनियरांक सदां रिस्पेक्ट दिवपाचो. जो सिनियर आहा तांकां रिस्पेक्ट दिलो तो भुरगो सदांच ह्या फिल्डान तपतलो. तांचे माय पायक तूं कितें सांगूंक सोदता? तांचे माय पायक हांव सांगूंक सोदता तांकां शाबासकी. कित्याक तांणी तांच्या भुरग्यांक फुडें घातली ह्या माचेर हो पालक आमचो जिवो धरूंक. कित्याक जाता तितले लोक खूब उणे जायत वयता, आमचे एक्टर कमी जायत वयता. थोडे परदेसान गेले आपल्या पोटाक लागून, थोडे हांगासर आसा. सो हांव तांच्या मायक शाबासकी दिता की तांणी आतां
चडशे भुरगे सगळे क्वॉलिफायड आसा. आतां हे आमच्या फिल्डान येता चडशे शिकलोले भुरगे येता. आतां तांकां तेंची आवय बापूय धाडप म्हणल्यार व्हडलें भाग, कित्याक ते शिकोनूय ह्यो तियात्रीसपणूय करता. हांव तांच्या माय बापायक खरेंच शाबासकी दिता. आयज तियात्राची जायती बोलिश्ट जायत आसा आनी तुवें सांगलां ते भाशेन कॉम्पिटिशन लेवलाचेरूय आमची तियात्राची घट जायत आसा. तेन्ना एक एक्टर म्हणून नवे प्रोड्युसर आसात, नवे डायरेक्टर आसात वा नवे कलाकार आसात, सिंगर आसात, तेन्ना तांकां तुजें सांगप कितें? हय, म्हाका तांकां सांगप इतलेंच, कित्याक हांवूय एक आतांच न्यू डायरेक्टर, हांवूय डायरेक्टर प्रोड्युसर न्यूच, कित्याक म्हजें हें 4th प्रोडक्शन. महानंद देव मनीस हो म्हजो 4थो तियात्र आसतलो. सो हांवूय एक नवोच तांच्या सांगप इतलेंच, बरी स्क्रिप्ट हाडात, लोकांक कितें बरें दियात आनी लोकांची काळजां जिकात. कित्याक अशें न्हू की पयलो तियात्र घातलो, तुजी स्क्रिप्ट बरी आसूं, तुजें सगळें बरें आसूं आनी लोक तुका येवंक ना, लोक कमी जालो, उलोवतले खूब जाण आसा, पूण तुवें तुजी हार मानून घेवपाची न्हू, डिमोरलायज जायनाका. कित्याक हांव आनीक जाणा बायबलान देवाक देखून जेन्ना जेजूक विचारलें आमी बाराबासाक सोडया काय जेजूक सोडया, तेन्ना म्हाका अशें आयकोंक येतालें, सगळे म्हणटाले आमी जेजूक खुर्सार मारया आनी बाराबासाक सोडया. पूण तितूंतले खूब जाणांचो लोकांचो दुसरोय वॉयस आहलो की आमी जेजूक सोडया आनी बाराबासाक मारया. पूण तांचो आवाज भायर पावो नासलो, कित्याक तांचो आवाज भितर दबोन वतालो. कित्याक जे कोण मस्ती आनी चड दोनाशी टायप भुरगे आसले तांचो आवाज चड लावड आहलो, म्हूण सगळ्यांक कितें जालें जेजूकूय मारया. पूण तसलोय लोक आसा. पूण इतलें हांव म्हणोंक सोदता कितें, न्यू डायरेक्टर जे आसा ताणें कोणें तुका चेपोवन दवरूं, पूण तूं चिंत, तुका दुसरेय लोक आसा तुका वयर काडपी, सपोर्ट करपी. फकत तुजो टायम घाल, होप सोडनाका, बी पॉझिटीव. म्हाका जाणू फ्रँकी बाब सांगता, यंग प्रोड्युसर डायरेक्टर, की जरी तर तुमचेर कितें टिका जाली, तुमचेर कोणें सांगलें की हें बरें ना, जाल्यार तुमी फाटीं सरोनाका, बी पॉझिटीव रावात. तुमचो वावर बरो आसा वो वायट आसा तुमकां खबर आसा. तुमी बरो वावर करीत रावात आनी तुमच्या कश्टांक जिरून फळ मेळटलें देवाचें आनी ऑडियन्साचें. आनी तुजे आतां नवे कितें प्रोजेक्ट आसात हो तियात्र सोडून? म्हजे नवे प्रोजेक्ट आसा, एक फिल्म करपाचें आसा म्हजें, एक आमचें सारकें एक लोकल, टिपिकल लोकल आमची गोंयची स्टोरी आसा. पूण आतां ह्या दिसांनी हांव तियात्रांनी बिजी आसा, सो तो करपाचो आसा प्रोजेक्ट बेगीन. सो या देवाक जाय जाल्यार सगळें जातलें. ओके. फ्रँकी बाबा, चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुमचे भाशेन जायते साबार गोंयचे कलाकार, आमचे तियात्री साट्टा, प्रोड्युसर, डायरेक्टर, सिंगर, एक्टर. सो हाचेर तूं कितें म्हणटा? हें एकदम बरें, कित्याक बाब जॉयविनाक हेजे चॅनल बाब जॉयविनाचो, आनीक खरेंच जॉयविनान एक हांव म्हणटा की ताणें कितली लोकां म्हणजे नवे कलाकार जावं पोन्ने सगळ्यांक तांची ओळख. कित्याक केन्ना कितें आसता तो रिकॉर्ड आसना. आतां एक कलाकाराक सोदता, आतां केन्ना आमी नांव आसलो थोडे आसतात, थोड्यांची नांवां ना नको, पूण जेन्ना तांचो रिकॉर्ड उरलो आनी आमचे पुर्वज केन्नाय पयल्यात, अरे होय एक एक्टर आहलो, फ्रँकी आसलो, सो तांकां आदल्यांक देखून तो रिकॉर्ड उरतलो. सो हांव जॉयविनाक शाबासकी दिता, असलें कितें कोत्ता आनी ताका खरेंच कोंकणीचो मोग आसा, कळटा. कित्याक तो हांव जाणा, पयलो देखून तो केन्नाय सीडी करतालो तेन्ना ताजे चार्जीस देखून तो हाय घेयनासलो, कित्याक तो जाणा हे फिल्डान आमकां रेट कितें पडटा. कित्याक थोडे आसता बिश्टे रेट सांगता, पूण जॉयविन बाब खरेंच कोंकणी मोगाचो, कोंकणी पासवाट करता. म्हाका देखून खूब जाण खूब पाटी म्हटलां तेणें करया, हांवें म्हणलें पयशे कितें, तूं करया न्हू, तूं मागीर चोय पळय. सो ही उमेद उर्बा आसता, कित्याक खूब जाण आसा पयशे जायच ना, कित्याक तेय काय आमी चौगुले व्हडले मनीस न्हू, आमचे पांयन केलोले कांयच ना. सो आमी स्टार्ट दिला, पूण तरी पूण तो तितूंतल्यान खरें कोंकणी मोगा पासत करता म्हूण कळटा. मोगाच्यानू आपलो मोग आपले भाशे सवय आसत, आपल्या वावरा सवय आसत जाल्यार ताची वाखाणणी जायती जाता. जे भाशेन शाबासकी दिल्या आयज आमच्या फ्रँकी बाबान जॉयविना, चडान चड तुका देव बरें. फ्रँकी बाब, चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीच्या उल्याक तुवें जाप दिली, तूं आयलो आनी तुजें काळीज, तुजें मन
तुवें उक्तें केलें. त्या पासत आमी सगळे चॅनल 8चे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी. आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची डायरेक्ट दिलसे. देव बरें करूं प्रदीप बाब. हांव देव बरें करूं म्हणटा डायरेक्ट दिलसे आख्खे टिमीक. आनीक देवान तुमकां सगल्यांक बेसांवांनी भरूं तुमचे, कित्याक तुमी हांगा तुमी भोंवतात. देवान तुमकां राखो सांबाळू आनी तुमचे फॅमिलीकूय राखो सांबाळू. देव बरें करूं. चडान चड देव बरें करूं. तुकाय देवान तुजें जिबीत आपल्या भरपूर आशिर्वादांनी बरें बरें दिवं. तर हो आसलो आमचो तुमचो सगल्यांच्या मोगाचो फ्रँकी गोन्साल्वीस वास्को. अशेच मालगोडे कलाकार आमचे भेटेक येतले तेन्ना चुकनासतना तुमी पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. Viva Beatriz,